तुमचें नांव? ओके, मागीर राजेश डिकॉस्टा, झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर फोंडा. आमी हिंगा म्हणल्यार इन्स्पेक्शन करून येयल्ले. एप्लिकेशन आमकां 28 रिसीव जालें 14 तारखेक. आज आमी 16 तारखेक इन्स्पेक्शन आयिल्लें. चड करून आमी ते मेजर आहाय ते आमी इन्स्पेक्शन कोतले आनी चड करून आमी ते हो रिपोर्ट आमी धाडलो आनी आमकां चवथी पयलीं हो शेतकारां कितें कॉम्पेन्सेशन मेळपा आमकां दिसता सरकार कितें मदत करीत. ओके, जेन्ना तुमी हांगासर आयले तेन्ना जायते मळेकारूय तुमच्या मुखार आयले, जायत्यो मागण्यो दवरल्यो तुमचे कडेन. कशें कितें तेंचे कडेन डिस्कशन जालें? सो तेमी आपणाचे डिफिकल्टी दाखयले. तेमी आमकां सांगिल्लें की कसले त्रास घेताय ते टँकर हाडून शिंपताय. मिया तेमी शिंपोन वयर काडटा आनी तेंचे मेन लुकसाण आहा तें कोंड्याचें आनी अशें तेंचें खुबशें लुकसाण जालें. आतां इतलो पावस पडून तेंचे तें खूब पेडे जाला आनी ते रिकवरी कांय जावपाना आनी हो चडान चड लॉस हे वर्सा जाला. ओके, अदमास एक मळेकाराक कितले लुकसाण जाला अशें दिसता? ना, आमी आमची कॉम्पेन्सेशना प्रमाणे आमी एरिया वायज आमी धाडले. एक्झॅक्टली हांव सांगपाक शकना ते कितली इंडिविज्युअली लॉस जालें, कित्याक थोडें प्रोडक्शन तेमी पयलीं घेतली आनी फुडलें कितें आहा तें लॉस जातलें. सो हांव एक्झॅक्टली आतां तुमकां सांगपाक शकना, पण लॉस आहा. ओके, अशें तुमी कितले मळे आयज इन्स्पेक्शन केले? हो मेजर आमी फूल फोंडा आमी सगळे एप्लिकेशन आमी इन्स्पेक्शन करून आमी अंदाज धाडले. हो एप्लिकेशन आमकां मळेकारांक येयलें 14 तारखे येयला. 15 तारखे हॉलिडे आसली, 16 तारखे आमी इन्स्पेक्शन केलें. ओके, थँक्यू. फोन नंबर घे, कोण आसतलो तुमचे हांगासर कितले मळाकार टोटल? 6 जाण. अदमास कितें अशें कितले लुकसाणी तुमकां जाली? जवळ आमकां तशें पळोवंक गेल्यार आमकां 1 लाख अशें आसा प्रत्येकाक. ओके, अंदू जर आमी तुमचें जर पळयलें, आतां जेन्ना आमी पळयलें जाल्यार सगळें कुसलेलें आसा. म्हणजे चवथीक खंय तरी तुमचे जायते लोक अशे आसा गांवगिऱ्या वाठारांत की ह्या मळ्यांचेर आपली चवथ साजरी करता. कितें सो तुमचे आतां कशें कितें? आतां कितें करता, आतां हें करून कितें तरी चवथ करचीच पडटा न्ही. कशें कितें हें करून सरकारा कडेन कितें तुमकां मागणी आसा? अर्ज बरोवन दिल्या न्ही, कितें करपा तेणी कितें डिसिजन घेवंक जाय न्ही तें. ओके, आयज हांगासर ऑफिसर आयिल्ले, तेंचे कडेन तुमचें उलोवप जाल्लें आसा? ओके, आनी तेंच्यांनी आश्वासन दिल्लें आसा तुमकां? प्रत्यक्ष पळयलां. ओके, म्हणजे खंय तरी चवथी पयलीं हें तुमकां मेळत जाल्यार मातशें बरें जातलें दिसता, कारण चडूय दीस उरोंक जाय. ओके, तुमचें नांव कितें? सुरेश गावडे. तुजें नांव कितें? गावडे. अरविंद गावडे. श्रीकांत गावडे. राघोबा गावडे. ओके, हांगा कितें म्हणटा सारकें? वासन. ओके, GC. ओके, नांव जाग्याचें वासन. या, थँक्यू.